जेन्ना गोवा सरकारान हो पुराय वाठार जो आसा तो पुरातत्वीय संरक्षित वारसा स्थळा खातीर राखून दवरलेलो आसा, त्या वाठारान हांगासर येवपी जे अभ्यासक आसा, संशोधक आसा, त्यांच्या खातीर हो वाठार जो आसा तो खरो म्हळ्यार संशोधन आनी अभ्यासा खातीर आरक्षीत आसा. कारण ह्या वाठारान जेन्ना हे जागतीक इतिहासाच्या दृष्टिकोनांतल्यान म्हत्वपूर्ण आसपी दायज आसा, त्या दायजाचे राखण करप चडांत चड गरज आसा. टुरिझम रिलेटेड कितें स्टार्ट करपाक प्रॉब्लम ना, पूण हे जे पेट्रोग्लिम्स आसात दॅट इज ऑलमोस्ट इट इज कमींग अंडर युनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज सायटा भितर लिस्टिंग तेजे हालीं जाल्लें आशिल्लें. आनी ही कॉन्स्टिट्युअन्सी जी आसा ती सांग्यार आसा. थंय अशें चालू उरलें जाल्यार म्हाका दिसता पॉसिबली फाल्यां ते गार्बेज इश्यूज आनी पेट्रोग्लिम्साचे वयल्यान चलपाचें. सो सरकारान पयलीं ते पेट्रोग्लिम्स जे आसात पंचाळीमळ ह्या जाग्यार ते पयलीं तेणी सुरक्षीत करपाक जाय. आमच्या इतिहासीक हेरिटेजाक जर कसलोय धोको आसता ते अवॉयड करचे सरकारान. मजगती थंय कायाकिंग प्रकल्प चलोवपी धनयांक विचारल्यार ती सांगता आपल्याकडे खंय सगळी परमिशन आसा. आणि आम्ही जे करता पळय ते आमचे लिगली आसा. आम्ही कॅप्टन ऑफ पोर्टान सगळे परमिशन घेऊनच केला. इवन आमच्या बोटीचेर सुद्धा नंबर आसा पळय. प्रुडंटा खातीर सगुण गावडे.